लेणा कुमारे बघापूर तो आता विषय झाला पळय या विषयाचेर किती तथ्य आसा की हांव कसं विचारपाक सोदतां आतां एक बोवाळ जाला की आमकां 24 तास उदक ना एक थेंब उदक मेळना तितून किती तथ्य आसता म्हाका सांगूं येता 8 दीस खरें उदक येना आसलें ना उदक येता फक्त पंप तेंगे पळय पडलो हितून बोरिंगाक त्या दिसा मातशी हें जालें आमकां मग उदक आसलें आमकां पावतालें डिपार्टमेंटान तुमकां खंय तरी उदकाची पुरवण केल्ली करून बी हेणी एक दीस हेणी धाडले चेड्यान या तेवूय घेतले दुसरे दिसा PW गेली तिवूय घेतले आनी चालू आसा आनी ना तेन्ना आमी भरले कडेन आसा तेन्ना आमी तेंगेले नाकम उदक साहेबाक तूं वळखता आसतलो हो साहेब हो जो पॉयंट आसा तुगेलो सगळ्याच्यान हायस्ट पॉयंटाचेर आनी तुका जेन्ना उदक पावता तेन्ना 24 तास उदक जावं एक थेंब उदक न मेळपाक म्हणपाक प्रश्नच येना म्हणजे हें कितें पळय आतां घडोवन सगळ्या लोकांक सांगलां तें म्हणजे बदनाम करपाचें आमदाराक बदनाम आनी डिपार्टमेंटाक बदनाम करपाचें नाटक आसा तो मनीस आतां सुद्दां हो मनीस पळय हा खूब आतां 10 वर्स जायतेले बरो हें आसता म्हाजेर मातसो त्या विशयी तेणें केलें आमकां इतलेंच फायंड आवट करपाक जाय आसलें की तुका उदक खावपा पुरतें ना तुका यूज करपा पुरतें पावतालें मेळटा आमकां इतलोच विशय आमी मुद्दम तेका लागून दिला सकाळी टँकर कोणी हाडले टँकर बी चालू आसा ती ती टँकर तेणी परतून धाडली मागीर चेड्या हांवें एक फोन कर म्हणून फोन ते फोन करतना तेणी ती अर्दवाट दिसांक परतून हाडून उदक घातलें म्हाका परत धाडपा फाटलो विशय कितें उदक आसलें भरपूर कोणाक परत कितें धाडली टँकर तेणी धाडली आमकां हांगा कित्याक वचोना खंय जाण काल आमी वचोना तेका लागून हय आमी घेवनच आयला हांव न्ही सगळ्या नांवां आनी कोण कोण हें करता तेच करता हांव सकाळच्यान आमकां कितें आमकां खरें कुंभारकार उयणकार पॉलिटिकल इश्यू करता भाव भावाची वार्ता आज पासून पॉलिटिकल इश्यू करता सगळ्यान चड बरें थँक्यू आमकां इतलें तुजे कडेन विचारपाक जाय आसलें देव बरें करूं. आमी सगळे स्टेजीर